Psalm chapter 128 verse 1 and 2. जो मुनी सरीसपरा भियेता आणि त्याच्या वाटाने चलता तो बागी. तुझ्या हाताचे वावराचे फळ तुका का मेळटले, सुख संतोष तू बगूंक पावतलोय. Luke chapter 9 verse 1 and 2. जेजू 12 जाणांक सांगता आपयले आणि तांकां सर्व देवसार धांवडावची आणि पिड्याशिड्या गुण करची पदवी आणि अधिकार दिलो. उपरांत देवाचे राज्य परगट करूंक आणि पिडेस्तां गुण करूंक म्हूण ताणें तांकां धाडले. Genesis chapter 1 verse 28 and 29. देवान आदाम आणि एवेक आशीर्वाद दिलो आणि म्हळे, वाडा आणि सडा आणि पृथ्वी भरा आणि ती तुमच्या अधीन हाडा. दर्याच्या मसलेचेर, अंतराळाच्या सुकण्याचेर आणि पृथ्वीचेर चियेतल्या सर मनजाचेर अधिकार चलया. आणि देवान म्हळे, आपले सगळे पृथ्वी वयली सगळी बी दितली झाडां आणि बियो असलेली फळां तर रूख तुमच्या कणा खातीर हांव तुमकां दिता. Luke chapter 10 verse 19. पळया, सरप, इचू आणि दुस्मानाचे सगळे बोळूस पांया तळा मोस्तू हांवें तुमकां पदवी दिल्या आणि कितेंच तुमकां बाधा करचे ना. देवाच्या उतराच्यो 5 बसवण्यो. Psalm chapter 2 verse 8. मुझे लगी माग आणि हांव तुका राष्ट्रां तुझे दायज करून दिता, पृथ्वी शेक तुझ्या अधीन करता. Lamentation chapter 3 verse 57. हांवें तुका उलो मारलो तेन्ना तूं मुझे लगी आयलोय, तुवें म्हळें भिये नाका. Psalm chapter 91 verse 14. तूं म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो, मुझे नांव तो वळखाता देखून हांव ताका राखतलो. Psalm chapter 9 verse 10. तुझे नाव वळखता ती तुजेर विश्वास दवरतली, कित्याक तुका सोदतल्यांक तू सोरेस्पोर सांडून घालिनाय. Jeremiah chapter 30 verse 11. कित्याक तुका राखचे खातीर हांव तुजे सवे आसा, उलयता तो सर्वेस्पोर.